येवकार तुमकां सगल्यांक परत एकदा। आमी आतां प्रेजेंटली आसा मेर्शे, जो नॅशनल हायवे ओल्ड गोवा वयता। आतां हे पळया, लास्ट टायम ह्याच स्पॉटाचेर एक प्रकरण घडलेलें। मेन रोडाचेर गाय येयली आनी एका बायक चालकान तेजेर मारली आनी गायचो जीव गेल्लो। तर आमी हायलायट केलेले की रातच्यो लायट्यो बीन पेटना। ह्यो पळया, आतां जेन्ना रातच्यो लायटी पेटना त्यो म्हाका दिसता जो कन्सल्ट इंजिनियर आसा इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचो, तेणी फक्त वन सायडूच लायट्यो पेटयलेल्यो आसा। म्हणजे जो नॅशनल हायवे आसा तेज्यो थोड्यो लायट्यो पेट्टा तर थोड्यो लायटी पेटना। ह्यो पळया, आनी असल्या प्रकरणा खातीर असले निग्लेक्शन करून ही सगळे जे एक्सिडेंट जे रातच्या टायमार घडटा, तर वीज खाती मंत्री ह्या प्रकरणाचेर नजर दिवपाची गरज आसा। आतां पळया, हांगासर कितको काळोख जाल्लो आसा आनी ह्या काळोखान काळी गाय जर येयली सुद्दां, त्या दीस ज्या पद्दतीन प्रकरण घडलेलें ह्याच प्लेसीर, ज्या गायीचो जीव गेल्लो, आनी आतां सुद्दां जर अशें प्रकरण जर घडलें तर एजो रिस्पॉन्सिबल कोण म्हणून गोंयच्या सीएमान ह्या प्रकरणाचेर नजर दिवची। आनी जितके नॅशनल हायवेज ज्यो स्ट्रीट लायट्स आसा त्यो जाता तितक्या बेगीन वर्किंग प्रोसेसान आसचे, हे आमी तुमी हायलायट करता फॉर रोड सेफ्टी खातीर। आतां पळया, हाफ सायटीची इलेक्ट्रिसिटी जी स्ट्रीट लायट्स आसा त्यो चालू आसा आनी हो जो रोड आसा हो पणजे वाटेन वयता मेर्शे जंक्शना कडेन। पण लास्ट टायम ह्याच स्पॉटाचेर एक्सिडेंट जाल्लो, हो स्पॉट तो एक्सिडेंट जावपाचो। पण तो सरकारान ह्या प्रकरणाचेर नजर दिवची आनी असले दुर्घटना जे अपघात जे रस्त्यांचेर जातात ते जावंक जायना म्हणून जाता इतके बेगीन ज्यो लायट्स आहा त्यो लायट्स, स्ट्रीट लायट्स चालू करच्यो। जाता तितको व्हिडिओ शेअर करचो, चॅनलाक सबस्क्रायब। सरकारा कडेन आमी मागणी करता की ज्यो स्ट्रीट लायट्स आसा मेर्शे टू ओल्ड गोवा रस्त्याची, खुबश्या जाग्यांचेर लायट्यो पेटना आनी ह्या प्लेसीचेर एक अपघात जाल्लो। परत एकदा सांगता हांव सरकारा खातीर, परत ह्या स्पॉटाचेर एक अपघात जाल्लो लास्ट टायम। एक यंग भुरगो बायक चलयतना मदींच काळोखान गाय येयली आनी त्या गायचो जीव सुद्दां गेल्लो आसा ह्याच स्पॉटाचेर। तशेंच इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट जो इंजिनियर आसा तेणी फक्त वन सायड ज्यो लायट्स चालू दवरलेल्यो आसा आनी दुसरी सायड जी आसा, दुसरी बाजू जी आसा त्यो लायट्यो पेटलेल्यो ना। तर सरकाराच्या नदरे कडेन हाडून दिता की अशी प्रकरणां जी नॅशनल हायवेचेर जाता लायट नसल्या कारणान आनी गायी रातच्यो मदीं येता आनी एक्सिडेंट आनी दुर्घटना बीन जाता। तर सरकारा कडेन मागणी करता की जाता इतके बेगीन जितक्यो स्ट्रीट लायट्स आसा मेन नॅशनल हायवेचेर त्यो चालू करच्यो। हेजेर गोंयच्या सीएमान नजर दितलो अशें दिसता। आनी तुमी पळयता गोवा रिपब्लीक 24 तास। म्हजें नांव दामोदर कोरगांवकर। जाता तितको चॅनलाक सबस्क्रायब करचें, शेअर करचें।